नमस्कार, तांदूळ जळपलपाळकर. आज आमच्या गोयच्या साहेबाचे फेस्त सान फ्रांसीस शाबियार आख्ख्या जगाक फामाद. आमच्या गोंयकारांचो सायब, ताका आमी गोंयचो सायब म्हणटा. आज गोंयच्या साहेबाचे फेस्त आनी सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक फेस्ताची उलवलीत परबी. देवा साहेबा कडेन, गोंयच्या साहेबा कडेन मागता, म्हज्या गोंयांक देवा सांबाळ, म्हज्या गोंयकारांक सांबाळ, तांकां बरी सद्बुद्धी, आरोग्य, आयुश्य आनी तांकां ह्या गोंयान आनंदान नांदय. तशेंच देवा साहेबा तुजे कडेन मागता, गोंयचे जे आमचे राजकारणी आसा तांकांय बरी सद्बुद्धी दी आनी आमच्या गोंयचो जो मुखी आसा, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, ताकाय बरो घट धाकट दवर देवा, ताकाय बरी सद्बुद्धी दी हें गोवा फुडें व्हरच्या खातीर. आनी आयज ह्या फेस्ता दिशी सगळ्यांक हांव म्हणटा की देवा कडेन मागा की हें सरकार बरें चलून फुडें वचून लोकांचें भलें करचें, लोकांचें बरें करचें, लोकांक ह्या गोंयान आपलें गोवा म्हणपाक प्रवृत्त करचें. कारण कित्याक गोंयकार थोडे गोवा सोडून वचपाक लागल्या आनी भायले लोक गोंयान येवन म्हणटा हें गोवा आमचें. सो मागता सगळ्यां कडेन आनी सगळ्या देवा कडेन मागता आमच्या सगळ्यां खातीर की देवा साहेबा, गोंयच्या साहेबा, तुजो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या एक्टिविस्ट भावांचेर, भयणींचेर सदैव आसचो आनी गोंयकारांक आमच्या तुगेलो आशिर्वादाची नितांत गरज आसा. तुजो आशिर्वाद सदैव दवर. गोवा आमचें बरें फुडें व्हरच्या खातीर. धन्यवाद.